नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां। आनी आयज न्ही हांव तुमकां हे पळया ह्यो लेपो आसा त्यो हांवें न्ही बऱ्यो धुल्या, मीठ लावन आनी दवरल्या। आनी ह्यो न्ही क्लीन करून आमी बाजारांच्यानूच हाडल्या, फीश मार्केटांच्यान। कित्याक त्यो मोठ्यो आसता न्ही, त्यो आपल्या कडेन घरांत जायना। क्लीन जे वयर स्कीन आसता ती येता पळय, ती मोठ्या हेंची येयना घरा कडेन म्हणून। आनी हेचे न्ही हांव बरें आमट तिखट इल्लेशेंच हुमण करता, पूण आमट तिखट बरें। ताका लागून साहित्य कितें जाय, भितर घालपाक हिरवी मिरची आनी सोलां, मीठ, कांदो, हे पळय धाकटोसोच घेतला तो, पूण एक घेतला हे पळय, एक घेतलो पळय। ही सुकी कोथंबीर, हळद, लाल तिखट आनी इल्लेशें धाकटेशे वळे घेतला हे नाल्लाचे, जे हाफ कोकोनट म्हणटा तेका, ते घेतला। आनी आतां हे आसा पळय सगळे हे प्लेटीन, ते हांव मिक्सरार वाडटा, म्हणजे तेका ग्रायंड करता। हे पळय आतां ह्या तोपान हांवें वाटण घातले आनी ग्रीन चिली घातले, म्हणजे हिरवी मिरच्यो घातल्यो। हे पळय ताटूचशे दवरप ते पळय, आनी बारीक वाटप सारके। आतां कितें करुया, हे घेशीर दवरुया। आतां हेका बरो खतखतो आयलो पळया, बरो खतखतो आयलो न्ही। आतां कितें करुया, भितर नुस्तें घालुया पयलीं। आनी आतां हे बरें जावं न्ही बारीक घेशीन, मागीर सोलां घालुया मागीर। हे पळय आतां हेका एक दोन मिनटां जालीं, हे पळय नुस्तें उकडत येयलें। हे पळय 2 मिनटां एक दिलीं तेका उकडपाक। आतां कितें करुया जाणा, आमी सोलां घालुया। हीं 4 सोलां घेतली हांवें आनी तेजे बारीक कुडके केले। हांवें तुमकां हेजी ग्रेवी करून दाखयल्या, ग्रेवीचें हुमण, पूण हें आसा पळय तितून मसालो बीन चड घालून आमट तिखट कशें हें बरें लागता टेस्टीक सारकें। आतां इतलो वास घमघमला घरान जाणा, म्हणजे आतां जेवपाचें कशें। आनी मीठ घालुया चवी प्रमाणे, चव पळोवन घालपाचें। हे आतां काश्यो घालपाचो ना भितर, धवळपाचे अशें दोनूय धरून हातांनी सायडीक अशें धरपाचे न्ही। आनी आतां हे दवरपाचे अशेंच बारीक केशीर। हे पळया आतां हेका सारकी 15 मिनटां जालीं, आनी हे पळया दाटूच जाले पळयले, म्हणजे आतां ते सुकत येता। पूण हांव आतां हो गॅस बंद करतलें कित्याक तो सांगता, तर आतां हे पळय बोमाडे कशें येता पळय थंयच्या थंय, म्हणजे कितें जाता तें आनीक आनीक सुकता। आनी आतां हें निवलें की ना, हें वेवस्थीत आनीक दाट जातलें। आनी सुकें कशें जाय जर आनीक आटोवपाचें मागीर। आनी असलें न्ही लेफाचें आमट तिखट हुमण न्ही, सारकें ताव मारून जेवपाचें अशें, इतलें बरें जाता रुचीक। आनी असलें रुचकर न्ही तुमी हुमण मुद्दाम करून खाया। आनी अशेंच रुचकर न्ही म्हाजे कडेन सुकें हें आसा ताल्ल्याची रेसिपी, ती पळया। आतां हांव गॅस बंद करतां आनी रेडी टू सर्व करुया। हे पळया आतां हे रेडी टू सर्व केला, आमट तिखट बरें लेफाचें हुमण आनी दाटूचशें, आं पातळ करप ना हें आमट तिखट। आनी अशें न्ही तुमच्या घरा तुमी मुद्दाम करा, म्हाका जर आतांच रूच आयली
तशी तुमकांय येतली न्ही, तेका लागून करून पळया, खाया, म्हाका लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा, सबस्क्रायब मातशें यादीनूच करा, आनी बेल वाजया, कॉमेंट्स बरे करा, आनी आतां तुमी म्हजो व्हिडियो आवडीन पळयतली न्ही कितें केलां हांवें तें, आनी तुमी आतां पळयतली पळय तेंकां, आनी फुडें पळयतली तेंकांय बी सांगता सोमतेच की तुमचें देव बरें करूं म्हणून.